गार्डनान येयल्ले हेवपाक. Dada, watch this, huh? Yeah. Naya, hello. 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 You want this? Okay. बरें वत येयला हिंगा आनी म्हाज्या बिजनसाच्या वारा हांव तांकां टायमूय दिता. टायम दिता म्हळ्यार तांकां पळय भुरगीं हेवोंक येयल्या आनी हांव सुशेगाद म्हाजें बिजनस चालूत आहा. असले बिजनस खूंय मेवतले तुमकां. बिजनसूय चालू दवर आनी भुरग्यांकूय हें टायम दी. बिजनस कोत्ता जाल्यार तुमकां सोंपेपणीन भुरग्यांक आनी खूंय टायम मेवता. आख्खो लोक बिजी आसता. बिजनस जाल्यार बिजनस, काम भुरग्यांक आनी टायम दिवंकूय मेवना. आनी ह्या आमच्या डिजिटल बिजनसान कोणाच्यानूय स्टार्ट करूंक जाता, खंयच्यानूय, आनी एक्सपिरियन्स जाय म्हूण ना. आनी बेस्ट म्हणटा तें भुरग्यांच्या वांगडा रावोंक जाता. भुरग्यांच्याच न्हू, तुज्यान खंयच्याय टायमार खंयूय वचोंक जाता, वकेशन वचोंक जाता, मागीर आनी कितेंय करूंक जाता. अशें न्हू तुका कंपल्सरी बिजनस म्हणल्यार तुका आनीक कांय करूंक मेवना ना. सो हेंच बिजनस हांव तुमकां शेअर करूंक सोदतालो. कित्याक बिजनस स्टार्ट कोत्तलो जाल्यार तुका हें त्रास दुसऱ्या बिजनसाच्या भाशेन त्रास आसना. जायते बिजनस आहा, जायते त्रास आहा. जायते पयशेय मोडचे पडटा आनी तितून तुका गॅरंटी मेवना तुजें बिजनस बरें चलतलें ओ ना तें. कित्याक तांकां तुमकां शॉप जाय, जायतें कितें कितें परमिशन जाय, जायतें जाय. आनी ह्या बिजनसान तुका जाय जाल्यार बिजनस स्टार्ट करूंक जाता. आनी तुजी एज आनी हें एक्सपिरियन्स कांय जाय म्हूण ना. तर तुमकां ह्या डिजिटल बिजनसाची खबर सारकी गमोंक जाय जाल्यार म्हाजें लिंक सकयल दिल्लें आहा, थिंगा रजिस्टर जायात. आनी तुमकां म्हाजो वॉट्सॅप नंबरूय दिल्लो आसतलो. तुमच्यांनी म्हाका कॉल करून विचारूंक जाता. सो थँक्यू फॉर लिसनींग. देव बरो दीस दिवं तुमकां. बाय फॉर नाव.